आयज येयल्ले आमी पुलीस स्टेशनार आमी एप्लिकेशन दिवपाक. पयलीं आमी 15 दिसा पयलीं आमी दिल्लें एप्लिकेशन की आमच्या सोलशे गांवांत सद्या एक स्पॉट जाल्लो आसा आनी तो पळयत जाल्यार मायनींग पीट तो. थंय बारीक बारीक भुरगीं जावं ड्रग्स सगळे वाडलेले आसा. आमी जेन्ना एप्लिकेशन दिलें तो आमकां सांगता की तुमी जेन्ना आमी रावा थंय आनी तुमी आमकां कॉल करात त्या स्पॉटार. पूण हें आमचें काम न्हू. तें आमी सांगपाचें काम केलां. फाल्यां सकाळीं बरें वायट जालें तेन्ना रिस्पॉन्स कोण घेतलो. आयज हें घडोवंक जायना म्हणून आमी हे मुद्दम तांकां इन्फॉर्मेशन करपाक येयल्ले. पूण ते आमकां रिप्लाय घालो ते हिसपान आमचे कडेन ते म्हाका तरी ते लायक जावना. सो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो आनी जो स्पॉट आहा तो बंद करपाचो. तेजे कडल्यान आमचो सोलशी गांव एक बरो उरलो. इतलेंच सांगता. कितें एक्चुअली कितें जाता तें? कितें म्हटल्यार ड्रग्स जाता. दुसरें म्हटल्यार जर ती जागा पळयत न्हू त्या जाग्यांनी कितें घडटा पळय पळोवन सुद्दां अशें दिसता आमचे लोक आतां बायलां चलता आनी आतां काजी लागलेली आसा. ते बायलांची फकाणां मारता आनी कितें करता व्हडल्या हें करता पिसाड्यो मारता आनी चेडवा चेडे तांकां सोरो हाडटा बियरी पियाता चेडवा थंय नाका ते घडटा ते. एक चेडू जाल्यार 6 जाण चेडे आसता आनी तो स्पॉट पळयत जाल्यार सगळो मायनींग पीट जाल्लो आसा. केन्ना कितें घडोवंक शकता त्या खातीर आमी हें घडोवंक जायना पूण आमी हें सादूर रावन आमी पुलीस स्टेशनार येयल्ले आसा. हेच्या पयलीं तुमी तांकां एप्लिकेशन दिल्लें तांकां 23 तारखेक आमी डिसेंबराचे. पूण आजून कांय एक्शन जावना. सो आमी तांकां तें विचारपाक येयल्ले की बाबा हेजेर एक्शन कितें घेतलें. तुम्ही पळयतात GNH.